आज येता फाल्यां येता करत चोडण रायबंदर मार्गार रो फेरी येयली एकदाची. चोडणा बरोबर संबंधीत मंत्र्याच्या जिवाक थाकाय मेळ आसतली, कित्याक तर कितलोसोच तेंप जाली पूल अशा विशयाचेर चोडणा वटेन चळवळ चालू आसली. आयज रायबंदर वटेन 2 व्हडल्या फेरयांचें उक्तावण जालें आनी 8 मार्गाचेर रो फेरी सेवा सुरू करपाचो विचार चल्ला अशें मुख्यमंत्र्यान मन की बात उक्तायली. लोकांक बऱ्यो सुविधा दिवपाच्या हेतान सरकार अभिनव अशा मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांचेर खास करून रस्ते, पूल आनी उदका मार्गाच्या वाठारांनी लक्ष केंद्रीत करता अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. चोडण आनी रायबंदर मजगतीं नव्यान सुरू जाल्ली रो फेरी सेवा ही ह्या उपक्रमाची मुखेल देख अशें ताणें सांगलें. मयेच्या आमदारान मुख्यमंत्री तशेंच मंत्री सुभाष फळदेसायाचे उपकार मानले आनी रो फेरीचो प्रस्ताव कशे तरेन आयलो तें सांगलें. सरकार इनोवेटिव्ह प्रोजेक्ट फक्त रोड ब्रिजीस इतकेच न्ही तर आनीकूय बी लोकांक कशा पद्दतीच्यो फॅसिलिटीज मेळटल्यो हाचो सातत्यान विचार करता आनी रो फेरी हे तेजें एक उदाहरण आसा. गोंयांत जवळपास 8 पेक्षा चड रुटाचेर फेरी चलता. आमी इन फ्युचर अशा पद्दतीच्यो रो फेरी त्याय रुटाचेर चलोवपाचो आमचो विचार आसा. आमकां विजय बरीत ह्या कंपनीच्या मार्फत PPP तत्वाचेर ही फेरीबोट आमी सुरवात केल्या. हेजेर हाय स्पीड झिरो कार्बन इमर्शन आनी देशांतली पयली रो फेरी म्हणपाक काय हरकत ना. गोंयांत सुरवात केल्या. हेजेर ट्युरिस्ट एट्रॅक्शनूय आसा, AC आनी अशा पद्दतीचो प्रकल्प सुरू केल्या बद्दल म्हज्या इनलँड वॉटरवेज डिपार्टमेंटाच्या खूब अभिनंदन करता आनी इन फ्युचर उरलेल्या जाग्याचेर सुरू करपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा. मयेच्या आमदारान मुख्यमंत्री तशेंच मंत्री सुभाष फळदेसायाचे उपकार मानले आनी रो फेरीचो प्रस्ताव कशे तरेन आयलो तें सांगलें. ही रो फेरी सुरू जाता आनी ही चोडण माडेल, चोडण टू रायबंदर ह्या रुटार जी फेरी सुरू जाता त्यामुळे आमच्या मयेकारांक किंवा मय मतदारसंघाच्या लोकांक इतलो आनंद जाल्लो आसा आनी हो आनंद दिवपाचें काम आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ह्या डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर श्री सुभाषभाई फळदेसाय यांच्यानी आमचे स्वप्न पूर्ण केल्लें आसा. मित्रांनो, 15 मार्च 2022 सालांत हांवें आमदारकीची शपथ घेतली आनी आमचे हेल्पिंग हँड्स चोडणाचे जे आसा त्यांचो डायरेक्टर श्री मिलिंद महाले, स्वर्गेस्त मिलिंद महाले यांच्यानी म्हाजे कडेन एकदां एप्रोच केलो की तांकां रो फेरी सर्वीस कितें तें खबर आसली आनी ही तेंच्यांनी योजना आमच्या मनान घातली. तेच्या नंतर आमी हेजेर काम करपाक सुरवात केली आनी हांव प्रस्ताव घेवन आमचे माननीय रिवर नॅव्हिगेशन मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय यांचे कडेन गेलो. तेंच्यांनी हो विचार मनान घेवन रोखडीच आमची भेट मुख्यमंत्र्या कडेन घेतली आनी मुख्यमंत्र्यान सुद्दां हांकां एक हिरवो कंदील दाखयलो आनी आमकां रोखडेच कोचीन हांगासर जी फेरी चलता ही फेरी पळोवपाक लागून आमकां धाडले. आमचो मित्र श्री जी दारोलकर, सुभाष फळदेसाय साहेब आनी हांव आनी आमचे R&Dचे डायरेक्टर श्री भोसले आनी तेजी पुराय टीम आमी जो कोचिनाक जो प्लांट आसा रो फेरी तयार करपाचो ह्या प्लांटाक आमी विजीट दिली. ही रो फेरी कशी चलता, कितली कॅपेसिटीची व्हेहिकलां घेवंक शकता हे सगळें जाणून घेतलें आनी हांगा येयल्या नंतर एक रिपोर्ट आमी गोंय सरकाराक सबमीट केलो. आनी आज आमकां जे ह्या कालावधीन, ह्या 3 वर्साच्या कालावधीन जे आमकां काम करपाक जी संद मेळ्ळी म्हणजे ही रो फेरी बांदपाक लागून जे जे इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय आसलें ही रो फेरी आमकां गोंयांतल्या गोंयांत बांदून दिली. आज ह्या विजय मरीन्स ह्या कंपनीचे मालक हांगासर आहा त्याचे हांव मना काळजांसून आभार व्यक्त करता. अभिनंदन करता आणि खूप खूप आभार मानता गोंय राज्याचे धडाडीचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत. कारण एक नवी केन्नाय संकल्पना आयले जर जाय जाल्यार त्या पयलीं खंय उपयोगान हाडल्या आमी पयलीं करपाक जाय जर जाय जाल्यार रिस्क घेवया. आमकां आमच्या लोकांक एक बरी सेवा दिवपाक जाय त्या खातीर ताणें आमचो पाठपुरावाय केलो आनी केन्नाय कसलेय गोष्ट गेली न्ही धडाडीन फटाफट आमच्यो फायली मोकळी केल्ल्यो आसात. आमकां पयर तशें जालें की आमकां वाटेर आमच्यो गाडयो उरताल्यो. आमी डिक्लेअर केलें की आमी 7 तारखेर इनॉग्रेट करतात. तेन्ना मुख्यमंत्र्या लागीं कोणी प्रश्न मागलो की तुमी आतां रो फेरी हाडटकच परत एक फावटी लायन व्हड जातली. मुख्यमंत्र्यान ताबडतोब निर्णय घेतलो. 5 दिसां भितर ही एक पार्किंग लॉट केला ज्या पार्किंग लॉटा भितर 25 व्हेहिकल आणि 100 आमचे 4 व्हीलर अशें जावपाचो एक
दिसां भितर संकल्प केला आनी पुराय केला.